मग पुढे सर Vote for! Vote for! Vote for! Vote for! ಚಿಕ್ಕಲೆ ಚಿಕ್ಕಲರೆ ಚಿಕ್ಕಲೆ ಚಿಕ್ಕಲರೆ ಚಿಕ್ಕಲೆ कोर्टाली कॉन्स्टिट्यून्सी लोकांक सदांच उपकारी कित्याक म्हाका सदांच जेन्ना इतली वर्सां हांव 35 years मार जाली हांव हे पॉलिटिक्सान आसा आनी आमच्या हे कोर्टाली कॉन्स्टिट्यून्सी लोकांन म्हाका सदांच सपोर्ट केल्लो आसा तशेंच निरसेनाकूय लास्ट टायम सपोर्ट केल्लो आसा खरेंच हांव तांचो उपकार केन्ना विसरूंक शकचो ना हांव जाणा आनी लोकांकूय खबर आसा जे आमच्या लोकांन काम पळयलां आनी हे कामाक लागूनच म्हाका दिसता हो आयज आमकां इतलो सपोर्ट आमकां दाखयता आनी हे कामा वरवीं जे हांवें कितें केलां हांव म्हणना हांव सदांच म्हणटा इतलें व्हडलें हांवें काम करना पूण जें कितें हांवें बारीक जें समाजा पासून जें हांव काम करता जे इतले हांवें संस्था घडल्या त्या संस्था वरवीं हांव लोकांक काम करता आनी घराघरांचे म्हजे लागीं कितें धाकटेशें कितें पावपाक जाय तें हांव लोकांक पावयता आनी लोकांक खबर आसा हाकाच लागून म्हाका दिसता म्हाका हे पावंड्यार आयज म्हाका MLA केलो आसा हांव सदांच सांगता जेन्ना हांव 1991 जेन्ना हांव एक पंच जालो परत हांव एक डेप्युटी सरपंच जालो 2 फावटी म्हाका लोकांनी सरपंच केलो 2 फावटी म्हाका ZP केलो आयज हांव MLA म्हणून आयज लोकां मदें हांव आसा आनी तशेंच मिरसांग वाजाकूय 5 वर्सां पयलीं तें डेप्युटी सरपंच जाल्लें विलेज पंचायत ऑफ कोर्ताली आनी आतां तें बाय इलेक्शन 22 तें ZP जालें जेन्ना बाय इलेक्शन जालें तेन्ना म्हजी स्वाती ताका एक ZP म्हणून निवडून आयलें आतां परत तें बसलां म्हजी एकूच विनंती लोकां लागीं हांव मागता तुमी म्हाका असो सपोर्ट केला तसोच आतांय न्हू म्हाका सपोर्ट करतले हांव जाणा जायतीं कामां आसा थोडीं कामां करपाची उरल्या आनी म्हाका कोणाचेर उलोवपाचें ना म्हजो लोकांचो म्हाका मोग आसा तोच म्हाका पुरो कित्याक म्हाका लोकांचेर कोणाच्या दुसऱ्यांचेर एलिगेशनां हें तें घालपाचें ना हांव मागता सगळे जे कॅन्डिडेट आहाय सगळे वचपाचे आसा पूण बरे भशेन आमी इलेक्शन करुया एकामेकाचेर टिका करिनासतना आमी जें कितें केलां जें कितें कार्य केलां कितें आमी लोकांक करपाक शकता हें आमी लोकांक मुखार दवरूनच आमी फुडें या आनी आमकां दिसता जे कोण कितें काम करता ताचे फुडल्यान लोक आसतलो आनी हांव एकूच विनंती मारता लोकां लागीं एक मिरसेनाक आनीक चान्स दिवचो आनी म्हाका दिसता तुमी दितली इतलें सांगून हांव चड आनी कांय उलयना इतलें सांगून तुमकां सगळ्यांक काल जाणता देव बरें कर म्हणटा देव बरें कर नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा एज अ ZP आनी आयज म्हाजे बरोबर सगळी 5 पंचायती म्हाजे बरोबर आसा आयज आमचे सगळे सरपंच येयल्ले आहाय केलसीम पंचायत मागीर कंचावली पंचायत मागीर वेलसाम पंचायत तेच भशेन आमचे मोगमोलो सगळी म्हाजी पंचायत येयल्ली आसा कोर्तालीम पंचायतूय येयल्ली आसा हांव सगळ्यांक तांकां सरपंचाक आनी पंचाक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जायतो टायम काडून ती आयज रावली म्हाजे फुड्यान तेंचो सपोर्ट आसले शिवाय म्हाजें काम जायना आयज तेंचे सपोर्टा वरवीं हांव मुखार पावल्लें आसा 3 वर्सां फाटीं म्हाका हे कोर्तालीम नागरीक कमिटीन हें म्हजें नांव सजेस्ट करून आयज हांवें मी काम करून दाखयल्लीं आसा 3 वर्सां म्हजी जायतीं कामां जाल्लीं आसा आनी हांव तुमकां एक काम म्हजें लिफलेट करून घरान पावयतलें 33 वर्क्स हांवें केल्ले आसा आनी 2 crore 35 lakhs म्हजो एस्टिमेट जाल्लो आसा आनी हें काम करूंक हांव पावलें कित्याक हेंचो सगळ्यांचो म्हाका सरपंचाचो सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट मेळलो म्हण आयज हांव हें काम करून पावलें लोकांचोय म्हाका भरपूर सपोर्ट आसा बायलो महिला म्हाका भरपूर फुडें पावयता कित्याक तेंचोय म्हाका भरपूर सपोर्ट आसा आनी हांव मागता आतां ह्याय टायमाक म्हाका तेंच्यांनी सपोर्ट करचो आनी म्हाका इलेक्ट करून हाडचें कित्याक आतां हांव 3 वर्सां इतलीं कामां करूं शकता जाल्यार मुखारूय हांव जायतीं कामां करूं शकता लोकांची जायतीं कामां आसा आनी लोकांक जाय काम करता तो मनीस जाल्लो जायो आमी इलेक्शन लागीं पावली म्हणून काम करना आमकां पयलींच सान स्टार्टिंगसून आमी काम केल्लें आसा आनी स्टार्टिंगसान आमी काम करीत आसा आनी ह्यान फुडेंय बी आमी काम करतलीं म्हाका पयले सान ट्रेनिंग तशें दिल्लें आसा की
लोकांचें काम करपाचें. तुजें आपल्याचें स्वताचें कांयच वप ना. पयलीं लोकांचें पयलें पळोवपाचें. जें कितें आमकां फंड्स मेवल्या ते लोकां फुड्यान कशें पावोवपाचें तें हें केल्लें आसा. आनी आमी 100% लोकां फुड्यान तो पावयता आनी आयज हांव ते हितून सक्सेस जाल्लें आसा. आनी म्हाका जाय मुखारूय हांव फ्युचराकूय अशें जाल्लें जाल्यार लोक म्हाका सपोर्ट करचो. 20 तारखेर म्हजी इलेक्शनां आसा. झेडपी इलेक्शन म्हाका सगल्यांनी म्हाका इलेक्ट करून हाडचें म्हणून हांव सगल्यांक विनंती करतां. आमी आयज आमगेले मॅडम गेले नॉमिनेशन फायल करपाक आमी सगळे आमगेले मुखेली आमी वॉर्ड पंचीस आसात आनी सगळे नेबरींग आमगेले सरपंचीस आसात. सो मुगेले म्हणटा एक पॉयंट म्हणटा एक आमगे पब्लीक वर्क्स जे आहाय जे सगळे आम लोकांक कोताय ते कंटिन्युटी आसपा जाय. सो तेन्ना सरागे इलेक्शन जालें तो MLA जालो कंटिन्युटी लागून तेगे वर्क्स कॅरी फॉरवर्ड करपाक आमी मॅडमी केली. सो ते टर्म काबार जाले आतां न्यू तेगेली आतां वर्क्स गेलो हांवें. आमले पंचायतीन जायत वर्क्स गेलोय तेणें कंप्लीट वर्क्स जायत आहे. इन द पायपलायनूय जायत वर्क्स आहे. सो आतां ते न्यू मुगेल्या चिंतना प्रमाणे आमकां तरी सगळें कॉपरेशन बी सगळें बरें आहा. तेका म्हणटा दोगांयकूय कापलां हिंगे आमगे सरा जावं सरागे मॅडमी एक इगो आसना. कितें वचोन केन्नाय प्रपोज करपा जाता ती तुका कॉपरेट कोताच. सो हे जाल्यार म्हाका आनी कोणा येना. म्हाका जाल्यार एक्चुअली हांव फर्स्ट टायम सरपंच. मुगेल्या लायफान म्हाका नशीब बरें हांव सदां देवाकूय म्हणटा म्हाका बरे भाशेन MLA मेळ्ळो. बरे भाशेन आमगेली जिल्ला मेंबरूय मेळ्ळी आनी सगळें कॉपरेशन जायन सगळें जाता. सो तेका लागून हांवें चिंतलें आमगे सदां तेंक बॅकींग करपा म्हूण कित्याक देर इज नो रिग्रेट्स तेक बॅकींग. मेर्सियाना वाज ZP इलेक्शना बसली आसा आनी ताणें नॉमिनेशन फॉर्म भरले आसा. सो तेणें आमची जायत काम केलें आनी जायते आमकां डेव्हलपमेंट दिसती पडटा. आतां ती बसलो आसा सो तुमी तेका जायतो सपोर्ट करपाक जाय आनी इलेक्ट करपाक जाय. आय हॅव नेवर सीन पीपल लायक सर एंड मॅडम so down to earth and they have always done our works properly. So I would request all the people to support her and also all the panchayat members are there with us and you can see our support for her and I'm sure she will win. Please support her. Thank you. Mersiyana was she is competing for the elections, ZP election. So I wish her all the best firstly. अँड तिची खुबशी कामां केल्ली आसा. तिणें ऑलरेडी तिणें जायती कामां केल्या. तेजे जाता तितले फंड्स तिणें युटिलायज करून तिणें जायती कामां केल्ली आसा. लोकां खातीर खूब वापरली ती आनी इवन सरान तिजो सपोर्ट दिल्लो आसा. सो हांव लोकां कडेन सगळे आमचे पर्तारीम कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे लोकां कडेन मागता की हाजे फुडें तिणें सगळ्यांक सपोर्ट करपाचें. सगळे लोकांनी तिका सपोर्ट करून इलेक्ट करून हाडपाचें. थँक्यू. भाई मेर्सियाना वाज आज नॉमिनेशन बोला. आज वेलसांवपाली विलेज पंचायत तर 5 मेंबर आनी आमचे 2 जावं 5 येवपा आसले रेमिडियस आनी तेकला ती पावले नाय. आमच्या पंचायत तरफ से हांव भाई मेर्सियानाक ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी आमचो फूल सपोर्ट आनी कॉपरेशन तुका आहा. कित्याक एक मिड टर्म टायमार तुवें 3 वर्सां मदें आज आमचे वेलसांव कितली डेव्हलप केला आनी जायते जे सेल्फ वेलफेअर ग्रुप आहाय तेमकांय तुवें जायती तेमकां वर्कशॉप बी कोण दिलें आनी आमचें आनीकूय जायती डेव्हलपमेंट काम आहा तें तुवें 3 वर्सां मदीं केलां. तेज्याय आज 5 वर्सां फूल टर्म मेळ जाल्यार तुवें आनी जायते इम्प्रुवमेंट करून दाखयता तुका विल पावर आहा देखून आनी तुका MLAचोय सपोर्ट आहा आनी आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जे पयलीं घडोवन ना तें हे तुजे आतां फूल टर्मान तुका कोण तूं दाखयतले म्हूण आमकां आशा आहा आनी आमचो तुका ऑल द बेस्ट एंड गूड लक म्हणटा. थँक्यू सो मच. बोगमालो पंचायत चुकून सराक पडटा. बाकी सगळी कासाले पंचायत सांकवाल आहा सांकवाला वेलसांव आहा. 4-5 पंचायती म्हणजे 5 सरपंच ऑलरेडी आहा. म्हणल्यार हांव इतलें सांगत वता की तो ऑलरेडी जिखलो म्हणून हें आनी उलोवपाक गरज ना. कितें ऑलरेडी सरपंच जिखलो कित्याक लागून म्हणटा की तेजे खालतीकाय एक MLA असो आहा इन गोंया भितर सारको सकल लेवलाचेर वचोन एकदम खालती लेवलाचेर वता. तेका हांव 20 वर्सां जालो म्हणजे फाटल्यान हे फाटी हांव तेच्या वता बोगमालो सायडीचो फूल स्विंग येयलो. थँक्यू.